प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा। आयज मंगळार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माथवाचो 7वो विस्पूर वोड 6 आनी 12 ते 14 पर्यंत। Mathew chapter 7 verse 6 and 12 to 14। आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया। पवित्र तें काडून सुण्यांक घाली नाकात आनी तुमची मोतयां दुकराच्या फुड्यांत उडोय नाकात, कित्याक ती घडयेक पांयां तोला मांडोटीत आनी परत तुमच्या आंगार येवन तुमचे कुडक्यान कुडके कोत्तीत। म्हणटच दुसऱ्यांनी तुमचे थाय करचे म्हूण तुमकां जाय तशें तुमी दुसऱ्यांक थाय करात। समूर्त आनी प्रवादी शिकयता ते हेच। ओशी दारवट्यांतल्यान भितर सरात, कित्याक कॉटनाक पावयता तो दारवटो रुंद आनी तो मारोग विस्कोळ, तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ। पूण जिविताक पावयता तो दारवटो कितलो म्हूण ओशीर आनी तो मारोग कितलो म्हूण कोटीन, आनी भोव थोड्यांक तो मेळटा। प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिवर्तमान जे आमी वाचलां, आयज जेजू आमकां बरीच शिकवण दिता। पयली म्हणल्यार ह्या सोयी वडीन कितें म्हणटा, तो म्हणटा पवित्र तें काडून सुण्यांक घाली नाकात आनी तुमची मोतयां दुकराच्या फुड्यान उडय नाकात। भाव भयणीनो, आमी जाणो की कोणूय मोतयां काडून दुकराच्या फुड्यान उडयनात आनी आमी जाणो की जें जावन आसा पवित्र आमी सुण्यांक घालिना। पूण आयज जेजू आमकां कितें शिकवण दिवंक सोदता, तो म्हणटा ज्या लोकांक आपले उतराची सोजमणी ना, ज्या लोकांक उतर सोजमणी येवन ती आतां उतराक कसलोच वालोर दिना, देवाच्या उतराक, मनशाच्या उतराक न्ही, देवाच्या उतराक, देवाच्या उतर कसलोच वालोर ना ताका। आयकतात, पोरगोट करतात, शर्माव दितात, पूण ताका उतराच्या कसलोच वालोर ना, कित्याक ती उतरां कोरिनात, ती उतर पाळिनात। फकत ती उतर फकत शिकोवपाक आनी शर्माव दिवपाक आनी ते सगळे आमकां सांगपाक ती अशें करतात, पूण खरें म्हणल्यार ती उतर कोरिनात। आनी जेजू म्हणटा ज्या भाशेन आमी पवित्र काडून सुण्यांक घालिनात आनी आमची मोतयां दुकराच्या फुड्यान उडयनात, तेच भाशेन ज्या मनशांक उतराचो वालोर ना, देवाच्या उतराचो वालोर ना, तांकां हें उतर दिवन कसलोच फायदो ना। कित्याक भाव भयणीनो, कित्याक फायदो ना? जो लोक देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना, फकत धर्म करता, खूब धर्म करता, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना, जेजू म्हणटा तांकां तें उतर दिनाकात। कित्याक ज्या भाशेन पवित्र जें सुण्यांक घालीत जाल्यार ती सुण्यांक सजमना। सुण्यांक फकत कळटा की बरें मांस, ताका मांस घालीत जाल्यार एक म्हणजे एक चिकनाचो एक कांटो म्हणल्यार नुस्त्याचो कांटो घालीत जाल्यार तांकां खावंक जाता। तेच भाशेन दुकराच्या फुड्यान आमी मोतयां घालिनात आनी आमी आतां जेन्ना ह्या लोकांक ज्या तांकां वालोर ना देवाच्या उतर, तांकां उतर दीत जाल्यार ती कितें करतलीं? ती फकत तुका नाकारतलीं, तुका पयस करतलीं, तुजेर आड येतलीं, तुका त्रास दितलीं आनी खूब वस्तू तुजेर आड करून तुका देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक आनी तुका देवाचें उतर पोरगोडपाक दिवची नात। आनी भाव भयणीनो, आयज जेन्ना हें शिवर्तमान आमी आयकता, जेजू आमकां कितें सांगता, तो म्हणटा जेन्ना कोणाक आपल्या उतराचो वालोर आसा, उतराची सजमणी आहा, उतर कितें तें उतर जावन आसा जेजू, तें उतर मांस जालें। जेन्ना आमच्या सोरींच्या बाबान आख्खी रोचना रोचली, ताणें ती उतरां उलोवन सगळें घडोवन हाडलें आनी हें उतर आतां मांस जालें। जेजू ह्या संवसारान येयलो, म्हणटच जेजू ह्या संवसारान येवन व्हड जावन आतां ताणें आमकां आपली उतरां दिल्यान, ती पवित्र पुस्तकाचेर बरयल्यान। आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी त्या उतरा प्रमाणे चलता, त्या उतर आमी नियाळ करता, आमच्या मनाची नडसणी करता, तें उतर आमी पाळटा, कितें जावं, कोणें कितें म्हूण, गुगल कितें म्हूण, इंटरनेट कितें म्हूण, हो म्हूण, शेजारी म्हूण, दोतोर म्हूण, आदवोगाट म्हूण, कोणूय कितें म्हूण, पूण आमी त्या उतरा प्रमाणे चलता
आतां जेजू म्हणटा तें उतर तुज्या भितर मास जाता, तें उतर मास जावन आतां तुका जें उतर तें म्हणटा तें आतां आमच्या जिवितान फावो जाता आमकां, आनी आतां आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता. भाव भयणीनो, जेन्ना कोणाक कसल्याच वस्तूचो वालोर ना, ती काडटात आनी मेजाचेर दवरतात, खंयसर कोनशाक उडयतात. समजा एका 80 वर्सांच्या मनशाक तेन्ना केन्नाच मोबायल फोन हातान घेवंक ना आनी ताका सोजमणी ना, आनी ताका तूं एक तांच्या बर्थडे दिसा ताचे म्हणजे ताच्या जल्माच्या दिसा तुमी काडून ताका एक मोबायल फोन एक प्रेझेंट गो दिलो, ताका सोजमी ना म्हणून तो कितें करतलो? तो काडटलो, मेजाचेर दवरलो, कित्याक कोनशाक उडयतलो. पूण ज्या दिसा ताका वालोर पडटा, ताका सोजमणी मेवता की खरेंच हो मोबायल फोन म्हज्यान कोणाक फोन करूंक जाता, म्हज्यान वॉट्सॅप पळोवंक जाता, म्हज्यान देवाचें उतर आयकूंक जाता, म्हज्या आमिकां कडेन उलोवंक जाता, म्हज्यान खूब वस्तू करूंक जाता. ती सोजमणी घेवन आतां ताका तो फोनाचो वालोर आहा, तो आतां तो वापरता तो फोन, आनी आतां त्या फोना वरवीं ताका खूब फायदो जाता. तेच भाशेन भाव भयणीनो, ज्या मनशाक देवाच्या उतराची सोजमणी मेवता, तें उतर आतां सोजमणी घेवन आमी पाळटा. आतां तें पाडून आमकां तें जैतिवंत जिवीत जिवंक मेवता. आतां आमकां सगळें देवाचें फावो जाता. आतां आमी एक आत्मीक जिवीत जिवंक पावता. तेन्नाच की आमकां खरें ह्या उतराचो वालोर आसा, आनी तें उतर घेवन आमी जेजूक आमी आमच्या बरोबर दवरून ताचें उतर पाडून आतां आमी एक क्रिस्ती जिवीत, जैतिवंत जिवीत, भावार्थीचें जिवीत जिवंक पावता. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू म्हणटा पवित्र तें काडून सुण्याक घालिनाकात आनी तुमची मोतयां दुकराच्या फुड्यान उडयनाकात, आमी चतूर रावुया. कोणाकूच दिश्टीन देवाचें उतर दिवन कसलोच फायदो ना. कितलो लोक आमी देवाचें उतर परगट करता, खूब लोक देवाचें उतर परगट करता. आतां तुमी देवाचें उतर आयकतात, दिसपट्टें देवाचें उतर आयकतात, पूण तुमच्यान फकत एका कानार आयकूंक जाता, दुसऱ्या कानार सोडूंक जाता. ज्या दिसा ह्या उतराचो वालोर आसता आमकां, खरेंच हें उतर जावन आसा जेजू, तें उतर घेवन आतां आमी नियाळ करून तें पाळटा आनी हें आमचे भितर मास जाता, तेन्नाच की आमकां ताचो वालोर मेवतलो, ताचोच फायदो मेवतलो, आनी आतां आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावतले. आयज भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन हें उतर घेवन आमच्या काळजांत हें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितान पाडुया. खरेंच ही जी मोतयां, हें जें पवित्र जें आमकां देवान दिलां आपल्या उतरा वरवीं, तें आमच्या काळजान रिगून धरून, आमच्या मनाची नडसणी करून हें उतर आमी पाडुया दिसपट्ट्या जिवन, आनी त्या उपरांत हें जैतिवंत जिवीत जिवंक ही मोतयां, हें पवित्र जें आसा दुसऱ्यांक दिवपाक आयजतान आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता, आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.